तुझे समस्त जग हे गुरु स्वरूपची असो मानसा गणो सतत संस्कृती मये जगत पावना समर्थ गुरु साईनाथ पुरवी मनोवासना प्रेमेया कार्तिकी प्रभाते व्याख्ये देखा तो अभिरहरुया रात्रि नित्य शांति ऐसे हे साईनाथे करुणी सुधरिले देविया बालकासे देवी जागृष्ण पाई नमुनि सविनय अर्पितो अष्टकासे श्री सच्चिदानंद सद्गुरु साईनाथ महाराज की जय। अपने मंदिर का झाड़ू करो है, अपने मंदिर का झाड़ू करो है, मारी कमाए मारी कमाए मारी कमाए तुम्हारा बसाई मिठाया चलो तुझ काय देव सद्गुरु मिठाया चले मी दुबई बड़िकना झाड़से हरे मी दुबई बड़िकना झाड़से हरे कृष्ण तुम्हारे घोषणा करियो कृष्ण तुम्हारे घोषणा करे जगन्नाथ तुझे सेवा करे भगवंत मने पाऊ सख्या भगवंता श्रीकांता माझ्या जगात उलटोनी गेली आचार चिंता जावेल तुझे कामया मिळवला चलो जावेल तुझे कामया मिळवला चले आनंदेल भक्त देवे जय नाना पडे
जय साईराम. आयज वर्धापनाचो पयलो दीस आनी फाल्यां दुसरो दीस अशे 2 दिसांचे बरगत कार्यक्रम आमी आयोजीत केल्ले आसात. तितून तर आयज सकाळीं मंगळारती जाल्यो, मागीर मंगल स्नान जालें, बाकीची सगळी जावपाच्यो विधी जाल्यो आनी दर्शनाक लायन चालू जालें. आज मार्गशीर्साचो पयलो ब्रेस्तार आशिल्ल्या कारणान मातशी बायलांची गर्दी कमी आसा, तरी तितून खुबशे भावीक आसा, लायन चालू आसा, दर्शन चालू आसा. आनी आतां हेजे नंतर आमचो आतां अभिषेक जातलो. परत 12-12:30 आरती जाली नंतर महाप्रसाद आसतलो. तसोच सांजची परत आरती जाली की पालखी जाले नंतर एक बरो कार्यक्रम आसा. तसोच आज जो आसा तसोच बरगत कार्यक्रम फाल्यां आसतलो. ताका लागून हांव सगळे भाविकांक, साई भक्तांक एक अपील करता की सगळ्यांनी येवन दर्शन घेवचें आनीक गर्देन गर्दी करून म्हणटाचे आमचे सगळे शोभो वाडोवचे आनी ह्या कार्यक्रमाक एक हे करता. आयज बरीच सकाळ फुडें काकड आरतीक सहभाग जावन ज्या पद्दतीन वर्धापन दिसाच्या सुरवात जाता आमचे दिनेश गोंयकारान सांगिल्लें आसा, मागीर सगळे पदाधिकारी हे वर्स पद्दत प्रमाणे सगळे येवपी भावीक तशेंच काकड आरतीक सुद्दां सकाळ म्हणजे 5:15च हांगा लोक येवन बसले. सकाळची बऱ्यापैकी जशी शिर्डी साईबाबाची आरती जाता त्याच पद्दतीन हांगा ही आरती जी आमी पळोवपाक मेळटा. गेल्ल्या वर्साक म्हाका प्रत्येक देवाचे कृत्य मंडळाचे आनी अध्यक्षाचे आनी कमिटीच्या सहकार्यान कार्याध्यक्ष म्हणून 2 दिसाक कार्य करपाक म्हाका संदी मेळ्ळी, तें हांव भागी समजता. आनी तेन्ना साकून चडांत जसो जसो टायम मेळटा तसो आमी येवपाचो प्रयत्न करता. खऱ्या अर्थान हांगा येयले उपरांत जसो एक वायब्रंट म्हणजे परिसर जो आसा हांगा येयले उपरांत एक वेगळो जागृत देवस्थान हें पळोवंक दिता. तशेंच आतां सुद्दां आमी सगळ्या येता आसतना गणेश म्हणून ज्या पद्दतीन हांगा येयले उपरांत कशें एक हें येता देवाचें म्हणजे कशे पद्दतीन जागृताय निर्माण जाल्ली आसा आनी सुंदर अशें जशें आयोजन जे आमचे अध्यक्ष आसतले ते आमची कमिटी आसतली जे येता ते भाविकांची त्या पद्दतीन सोय करतात आनी सगळे दिसा दीस मंडळाच्या भाविकांची वाड जायत आसा. दर ब्रेस्तारा पयलीं आमी दनपारची जावं सांजची जावं कमीत कमी 4-5 हजार लोक
येतात. आयज तर वर्धापन दिसा निमित्त म्हाका दिसता आज फाल्यां म्हणून 10-15 हजार सहज घेतले माहीत घेतले 25 उरलो तो 25,000चे वर लोक येऊ शकता. गेल्या वर्सा अशेंच जाल्लें 25,000चे वर भावीक येतात. म्हणजे कितली मोठी प्रमाणात हे मुळी साईबाबाचे देवस्थान आहे. इतले लोक म्हणजे बऱ्यापैकी नावलौक कमयल्ले आसा आणि भक्तांची वाड जायत आसा. जे भक्त हांगा येतात तरी मनोकामना पूर्ण जाता. लोक भक्त परत येतात. अशा पद्दतीन देवाचे परीक्षा आणि सल्ले आसा आणि कोटी ह्या 2 दिसांची सगळे लोकांक शुभेच्छा येतात आणि जशी वर्ष पद्दती प्रमाणे किंवा तर पुरस्काराक जसे लोक येतात वर्धापन दिसा निमित्तान जे लोक येतात तशें ह्या वर्साक भरपूर अशी गर्दी आमकां पळोवपाक मेळटली आणि कोण ह्या समितीक सगळे भाविक आयज बरीच सकाळी काकड आरतीक सहभाग जावन ज्या पद्दतीन वर्धापन दिसाची सुरवात जाता आमचे दिलीप नायकान सांगितलें आसा मागीर सगळे पदाधिकारी हे वर्स पद्दत प्रमाणे सगळे येवपी भावीक आनी तशेंच काकड आरतीक सुद्दां सकाळ म्हणजे 5:15च लोक येवन बसले सकाळची बऱ्यापैकी जशी शिर्डी साईबाबाची आरती जाता त्याच पद्दतीन हांगा ही आरती जी आमी पळोवपाक मेळटा. गेल्ल्या वर्साक म्हाका म्हज्या देवाच्या कृत्य मंडळाच्या आनी अध्यक्षाच्या आनी कमिटीच्या सहकार्यान म्हाका कार्याध्यक्ष म्हणून 2 दिसाक कार्य करपाक म्हाका संदी मेळिल्ली तेन्ना हांव भाग्य समजता आनी तेन्ना साकून चडांत चड जसो जसो टायम मेळटा तसो हांव येवपाचो प्रयत्न करता. खऱ्या अर्थान हांगा येयले उपरांत जसो एक वायब्रंट म्हणजे परिसर जो आसा हांगा येयले उपरांत एक वेगळो जागृत देवस्थान हें पळोवंक दिता. तशेंच आतां सुद्दां सगळ्या येता आसतना हांव फॅमिली म्हणून ज्या पद्दतीन हांगा येयले उपरांत कशें एक हें येता देवाची म्हणजे कशे पद्दतीन जागृताय निर्माण जाल्ली आसा आनी सुंदर अशें जशें आयोजन जे आमचे अध्यक्ष आसतले ते आमची कमिटी आसतली जे येता ते भाविकांची ज्या पद्दतीन दिसा सोय करतात आनी सगळ्या दिसान मंडळाच्या भाविकांची वाड जायत आसा. दर ब्रेस्तारा पळयता आमी दनपारची जावं सांजची जावं कमीत कमी 4-5 हजार लोक येतात. आयज तर वर्धापन दिसा निमित्त म्हाका दिसता आज फाल्यां म्हणून 10-15 हजार सहज घेतले माहीत घेतले 25 उरलो तो 25,000चे वर लोक येऊ शकता. गेल्या वर्सा अशेंच जाल्लें 25,000चे वर भावीक येतात. म्हणजे कितली मोठी प्रमाणात हे मुळी साईबाबाचे देवस्थान आहे. इतले लोक म्हणजे बऱ्यापैकी नावलौक कमयल्ले आसा आणि भक्तांची वाड जायत आसा. जे भक्त हांगा येतात तरी मनोकामना पूर्ण जाता. लोक भक्त परत येतात. अशा पद्दतीन देवाचे परीक्षा आणि सल्ले आसा आणि कोटी ह्या 2 दिसांची सगळे लोकांक शुभेच्छा येतात आणि जशी वर्ष पद्दती प्रमाणे किंवा तर पुरस्काराक जसे लोक येतात वर्धापन दिसा निमित्तान जे लोक येतात तशें ह्या वर्साक भरपूर अशी गर्दी आमकां पळोवपाक मेळटली आणि कोण ह्या समितीक